सर काल खंय तरी शाळप्या लायटी लागून 3 जाण इंजर्ड जाले तितूंतले एकलो एक्सपायर जालो सर कितें आसा तुमचें जे मत? काल एक प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर म्हणजेच आमच्या इलेक्ट्रिसिटीची एक लायन ड्रॉ करताले आनी ताजे खातीर पोल इरेक्शन एक काम आशिल्लें. म्हाका म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे हांवें जेन्ना डिपार्टमेंटाक विचारलें तेन्ना हो इन्सिडेंट असो की एक कॉन्ट्रॅक्टर तातूंत भितर रेज करतालो आनीक तातूंत भितर एक मदल्या काळान भितर सादारण ते म्हाका दिसता 3:30 सुमार 3:30 ते 4 ह्या दरम्यान जेन्ना तांणी पोल वयर काडटा आसतना एक हाय टेन्शन वयल्यान वताली त्या हाय टेन्शनाक ताचो तो टच जालो. सो ताजेर ती प्रिकॉशन्स तांणी घेतले ना आनीक ह्या हातूंत भितर जेन्ना हे कॉन्ट्रॅक्टर काम एक्झिक्यूट करतात तेन्ना तांणी एक हें घेवपाक जाय, एन्श्युअर करपाक जाय की ती लायन आसा ती लायव्ह आसा काय ऑफ आसा ती. म्हणून आमकां दिसता की अशें निग्लेजन्स जावपाक जायना आनी अशें हें जावपाक जायना. तें खंयचें आसूं न्ही. म्हाका कळपाक आयलां की तो नॉन गोवन आशिल्लो. झारखंडांतल्यान कांय लेबर हाडिल्ले आनी त्या पोल इरेक्शनान भितर तांकां डिप्लॉय केल्ले. पूण एक अत्यंत दुखद अशी घटना आसा. ह्युमन लायफ्स अशें निश्काळजीपणा खातीर हें जावपाक जायना. म्हणून हांवें डायरेक्शन्स दिल्ले आसात पोलिसांक. हांवें काल राती फोन करून सांगलें की जें कितें प्रिलिमिनरी इन्फॉर्मेशन आसा कशें आसा ताजी इन्क्वायरी करात आनीक आमी पळयतात की कॉन्ट्रॅक्टरा कडच्यानी म्हाका मेळ्ळना कॉन्ट्रॅक्टरा कडच्यानी तांच्या फॅमिली कितें भरपाई जावपाक जाय डिपार्टमेंटान कितें करतले आमी पळयतले आनीक जाणे करून तांच्या फॅमिलीक लॉस जे जाल्ले आसा तें खूब लॉस जाला. यू कॅनॉट कॉम्पेन्सेट इट अशा पयशांनी जायना. पूण तरी आसतना तांच्या फॅमिलीच्या म्हणजे बाकीच्या एक करता करविता भुरगो तातूंतल्यान ना जाता तेन्ना कितें तरी करपाक जाय म्हणून आमी प्रयत्न करताले. पूण हो इन्सिडंट आतां फर्स्ट खेप जालो ना. हो हेजे पयलीं वरकट्यार जाल्लो आसा, काल्यां जालें आसा, अशें इन्सिडंट जायत आसा. कोणा जबाबदार धरपाचे? डिपार्टमेंटाक धरपाचे काय ते खंय तरी आपले सेफ्टी अशें कांय घालना म्हणून? ना एक म्हणजे सेफ्टी मेजर्स घेवपाकच जाय आनी पयलीं जशे इन्सिडंट जाताले आतां खुबशे प्रमाणान सेफ्टी मेजर्स घेतले आसा. हो निवळ निश्काळजीपणा आसा. आमी म्हणटात जे काम करता ताणें तुवें एन्श्युअर करपाक जाय की ती लायव्ह वायर आसा काय ना. पयलीं म्हणजे जे काम करताले तांची एक जबाबदारी आसा की ती जेन्ना तुमचे कडेन ऑफिशियली हें नासतना अशें इरेक्शन करप हें बरोबर न्ही. कोणी जर मदीं लायट ऑन करून जर हें जालें पूण ती सकाळच्यान जे हें लायव्ह हें आशिल्ली ताणें दुसरेय पोल तशेंच इरेक्ट केले आनी हो पोल ऑन म्हणजे ताका त्या लायटीक लागलो म्हणून कोणाक जबाबदार धरपाचें तें पुलीस डिपार्टमेंट आनी ताजी इन्क्वायरी ताजे इंजिनियर्स आहा ते ठरयतले. पूण तुमी आतां खंय तरी हेजेर इन्क्वायरी मागतले जेई जावं ही कोण आसा पळय हेंचे बद्दल? हांवें डायरेक्शन्स दिल्ले आसा पुलीस डिपार्टमेंटाक कारण ताजे नंतर ऑफिशियली म्हाका डिपार्टमेंटा कडच्यानय कोणी कनेक्ट केलो ना किंवा तो कॉन्ट्रॅक्टरय आयलो ना. म्हाका जेन्ना बातमी कळ्ळी तेन्ना हांवें पुलिसांक सांगिल्लें आसा आनी डिपार्टमेंटाक कळीत केल्लें आसा की तुमी ताजे इन्क्वायरी करची आनी दोशीचेर कारवाई करची म्हणून.